The Parse Sarvajanik Ganesh Mandal took the initiative to repair the deteriorated Parse road on Thursday in preparation for the Ganesh Visarjan. The Mandal expressed frustration that the road had long been in poor condition, yet the Panchayat and local elected representatives failed to take any action. The pothole-ridden road would have made the Visarjan procession dangerous and difficult, so the residents decided to step in themselves, said a Mandal member. आज आमच्या गणपतीचो 9 दीस आणि आमचो सार्वजनिक गणपतीचो विसर्जनाचो दीस आणि विसर्जना दिसा आम्ही गणपती आमचो भगवतीच्या मंदिराकडसून असं पंचायतीकडसून असं मधल्या वाड्यावरसून हाडून त्या पाटो म्हणतात थंय आम्ही विसर्जन करतात. पण जेव्हा गणपती आम्ही हयसून व्हरतलो जाल्यार रस्त्याची परिस्थिती बघल्यार एकदम वायड आसा. तेका लागून आमचे जे सार्वजनिक गणपतीचे जी मंडळ आसा तेंच्यांनी स्वखर्चान आपलो गणपती व्यवस्थित ह्या गांवचो बरो विसर्जन जावचो म्हणून तेंच्यांनी आयज स्वताहून हे खड्डे पुरपाचो उपक्रम घडोवन हाडला. हेचेर कोणीच आमच्या हयसर लोकप्रतिनिधी असो नाल्यार गांवची पंचायत असो नाल्यार PWD असो हेंच्यांनी कोणीच लक्ष हेचेर दिवंक ना. पण आमच्या मंडळान ह्या कार्यक्रम करून हाडला जेणे करून आमचो ह्यो गणपती बऱ्या भशेन विसर्जन जावपाचो. असो निर्णय घेतलो की हो रस्तो फूल जो आसा जेची एकदम वायट कंडिशन जाला ताका आमी एक खडी हाडून ते बुजोवपाचो प्रयत्न करता. कारण सरकारी यंत्रणा आयज खंय तरी फेल जाता. कारण हे काम चवथी पयलीं जावंक जाय आसलें. गेले खूब पावस गेलो आनी हो रस्तो एकदम वायट कंडिशन आसा. चवथी पयलीं ही सगळे रस्त्याची डागडुजी जावंक जाय आसली पण ती जावंक ना कांय कारण आसता तरी. पण त्याच्यात खातीर आयज मंडळान असो निर्णय घेतलो की गणेश चतुर्थीचो जो नव्या दिसाचो आमचो विसर्जन सोहळा आसलो तो बऱ्या प्रमाणे पार पडपाक आमी मंडळाच्या वतीन आनी सगळ्या गांवकारांच्या वतीन आमी तो आयज रस्तो डागडुजी करता येतली. Like, subscribe and get notified.